राज्यात आधीच उदकाचो दुकळ चल्ला जाल्यार दिवचले वाठारांतल्या कातरवाडो गांवांत कितलेशेच दीस जाले तिळारीचे पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदक व्हांवन फुकट गेला. पोरूय असोच धबधबो तयार जाल्लो खंय थळावे सांगतात. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. आम्ही पळयतात ती तिलारी इरिगेशन प्रोजेक्टाची जी पायपलायन आसा सारखी न्हंयच्या वयरूच तातूंतल्यान कितकेशे लिटर उदक सद्या वेस्ट जायत आसा आनी हे कित्याक फुटला दर आनी प्रेशरा खातीर तांचे पडटा हे कांय अजून कळूंक ना आमकां. ही WRDची पायपलायन न्ही जी पायपलायन उदकाची सप्लाय जाता घरांनी ती पायपलायन न्ही ही इरिगेशन प्रोजेक्ट तिलारीचो जो आसा जो झाटे कॉलेज कडल्यान ही पायपलायन डायरेक्ट हांगा चल्ली नार्व्या फुडें तेवटेन तिजे पायपलायन ही हांगासर उदक सद्या न्हंयेन सामकें पडत आसा आनी जे थळावे लोक आसात ते सद्या अशे हितून आसा की ही पायपलायन खंयची सद्या अशें दिसता की उदक हें वेस्ट जाता. तेंचेरूय तेंच्यांनी म्हटलां की घरांनी उदक ना पूण तेंकांय खबर ना की हे तिळारीचें उदक म्हणून पूण घरांनी उदक ना पूण इतके मिलियन्स ऑफ लिटर जें उदक वेस्ट जाता ताचेर प्रश्नचिन्न सद्या आसा. कितें तरी तिळारी प्रोजेक्टाचे सुद्दां आसले पूण उदक वेस्ट जावप ही एक वायट गोश्ट आसा. उदक अशें वेस्ट जावपाक जायना कित्याक तर उदक सद्या सामकें गरजेची वस्तू आसा आनी तें उदक घरांनी ना पावलें सुद्दां जाल्यार तें उदक वाया वचपाक जायना कित्याक तर हांगासर जे तिळारीचो प्रोजेक्ट आसा तेंचे जे ऑफिसर्स आसा तेंच्यांनी हेजेर उपाय करपाक जाय अशें उदक हांगा वेस्ट जावपाक जायना. आमकां कळ्ळां की फाटल्या वर्सा अशेंच पडटालें बारीक पूण ह्या वर्सा खुबशे मोठ्या प्रमाणान हांगा वेस्ट जाता उदक हांगा जाता आनी जें उदक सामकें न्हंयेन पडटा आनी तें सामकें वेस्ट जाता म्हणजे न्हंयेन वता ताचेरूच ते तिळारी प्रोजेक्टाचे कोण आसा पळय तांच्यांनी उपाय करपाक जाय. तेंचो जो प्रेशर आसा तो सद्या सांबाळपाक जाय तातूंत जें वेस्ट जाता तें जावचें ना पूण अशें जाताना हांगा दिसना कित्याक हे जे आतां थळाव्यांनी म्हायती दिल्ल्या प्रमाणे हे पयलीं एक बारीक पडटाले ह्या 4-5 दिसांक ते मोठ्या प्रमाणान पडटा तुमकां दिसता फाटल्यानूच कितके मोठ्या प्रमाणान आवाज येता तो आनी हे अशें करता ते सारके जावपाक जाय कित्याक तिळारीचे सुद्दां आसले जाल्यार ते उदकूच ते वेस्ट जावपाक जायना. हांगासर एक पायपलायन येयल्ली आसा ती तिळारीच्यान आयल्या म्हणून आयकता आमी आनी ते तिळारीचें उदक साठी हें केलां कितें केलां सोडलां नार्व्या पर्यंत वता ती आनी मदीं कातरवाड्यान ही पायपलायन न्हंयच्यान आसा न्हंयच्यान वता थंयसर कितें जालां ती कितें तरी पायप तेजें फुटलां काय कितें जालां खबर ना आमकां आनी तें उदक वेस्ट जाता उदक इतलें म्हटल्यार सांगपाचें हें ना कित्याक प्रत्येक घरान आज उदकाची टंचाई जाल्ली आसा आनी हें उदक कितें वता तें आमकां कांय कळना तेन्ना हाजी चवकशी जावची ऑफिसरान कोणी हांगा कोण ऑफिसर येवं ना आनी ऑफिसरांनी कोण चवकशी करची हांगासर तें कित्याक वेस्ट जाता उदक आनी कितें तें आनी हेजेर मातशें हें करचें उदकाचेर मातशें हें उदक वेस्ट जाता वाया जाता तेजेर मातशी चवकशी करचें आनी तें बंद करचें उदक फाटले कितले दीस फाटल्यान आतां कितले दीस जाले आतां उदक आतां एक म्हयनो पयलीं एक म्हयनो जालो बारीक आसलो आनी आतां 4-5 दीस जाले हो चड फ्लो जाता आनी वेस्ट जाता उदक कित्याक आमकां घरांत आमकां तुमी तर जाणा गांव आमच्या गोंयान आमकां उदक जास्त अशें टंचायत आसा मेळयना केन्ना केन्ना मेळना 4-4 दीस नळाक उदक आसना. ही WRDची पायपलायन काय तिळारीचे ही WRDची अशी न्हंय कशी आसा पूण तिळारीची ती पण म्हाका एक सांग पळयात तुमकां आतां म्हणजे कोणी दिवन कितें सांगूंक ना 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 आमकां कोणें सांगूंक ना हें आमी पयलें न्ही हे 4 दीस आतां म्हयनो जालो कोण तरी येतले कोण तरी येतले पूण हांगा कोणें चवकशी केलीच ना म्हणजे ती आतां सोडल्या काय फुटल्या आतां कांय सांगूंक ना तेंच्यांनी येवन चवकशी करूंक जाय ती फुडल्या फुटल्या काय ती तेजें मेंटेनन्स करूंक जाय तेंच्यांनी पळोवपाक जाय न्ही तें लास्ट इयरूय वेस्ट जाता उदक वेस्ट जाता आनी लास्ट इयरूय अशेंच जाल्लें उदक वतालें म्हणून आमी आवाज केलो हांगासर आनी मागीर तें बंद केलें पूण तुमकां दिसता की अशें वेस्ट जावंक जायना म्हणून हें उदक वेस्ट जावंक जाय इतलें म्हणून कितले मिलियन्स ऑफ लिटर म्हणू येता तें न्ही गेलां तें आज आतां इतलो जो फ्लो जो वता पळय न्हू तो मिलियन्स ऑफ म्हणू येता तूं हांगा खावपाक एक आमी बाजारांसून एक बॉटल हाडून जर पिवूं शकता पूण आमकां घरान जर तूं वॉशरुमाक जर वतलो जाल्यार खंयचें हाडटलें
गोवा 365 खातीर महेश कोवळेकर, समृता खणगावकर आणि ओमकार देशप्रभू.